आमची जी मालमत्ता आसा ते मार्केटान बरी डिसिप्लीन दवरपाचें काम करून आमची ऑथॉरिटी म्हणून आमचो एक पावर एक्सरसायज करता. आतां कालचे फाटल्या म्हणजे मार्केटाचे जे बारीकशे ग्रूप आयिल्ले आनी ते भायल्या लोकांची कागाळ म्हणजे म्हायती प्रमाणे मार्केटान पयलीं शिस्त येवपाक आनी ही एक्शन घेवच्या पयलीं सुपरवायझर आयन शिवाक सांगलें तांकां पयलीं एक पर्सनली मेळा आनी तांकां सांगात सहकार्य करतले तुका. पण साधारण आमकां एक साधारण एक रिजनेबल अमावंट जागो दिवचो डिस्प्ले खातीर. त्या खातीर आमचे डिस्प्ले करून मेळचे आमकां साधारण तरी कितें आसा आतां तुमी आमची कारवाय करता. उंचट आमची एबिलिटी आसा तेन्ना विचारपाक खंय पडटा आमकां म्हणजे आमकां दिसता आतां मार्केट कमिटी तुमची आसा तितून मार्केट कमिटीन वेंडराचे आनी दोन मशीन दोन दोन गाडयो आसता भाजयेची आसता तशी मालाची आसता. तशें तुमी मिरर पयले आसतले म्हापशा मार्केटान म्युनिसिपालिटी कडल्यान एक एंटी एन्करेजमेंट ड्रायव्ह चालू जाता. त्याच्या बद्दल आमी एक निवेदन दिवपाक येयल्लें की सध्या सिजन चालू आसा की आनी आमकां एक मार्केट कॉम्प्लेक्स ते कारणान आमकां थोडोसो डिस्प्ले करपाक जागो दिवचो. म्हणजे आमी शिस्तीन रावता अशें आमी आश्वासन आमी तांकां एक हें दिलां की आमी शिस्तीन रावतले फक्त तुमी आमकां एक थोडोसो जागो दिवचो. जे आदले आमचे म्हापशेचे एक्स एम एल ए आसले पळय तेंच्या वांगडा आमी अशेंच डिस्कशन करून तेन्नाचे सीओ आनी आमी मार्केट कमिटी हेंच्यानी एक एग्रीमेंट केल्लो की 2 डे एग्रीमेंट केल्लो म्युच्युअल अंडरस्टँडींग की सादारणशी एक अर्दो मिटर आमकां डिस्प्ले करपाक जागो दिवचो मार्केटान. आतां हे काल कारवाई जाली पळय तेन्ना तेचे कितें म्हणणें आसलें वर्कर्सांचें की तुमी शटरा भितर रावा. शटरा भितर रावल्यार आमकां डिस्प्ले करपाक कांय जागो मेळचो नासलो आनी आमकां बिजनेस करपाक डिफिकल्ट जातलें. म्हणून आमी आयज निवेदन घेवन येयल्लें की निवेदन दिलां की बाबा आमकां थोडोसो जागो दिवचो जेणे करून आमकां डिस्प्ले मेळटलो करपाक. आनी तशेंच आमची आनी एक मागणी आसली की जे वेंडर्स आहात मार्केटान जे अनकंट्रोल वेंडर्स आहात तेंचेरूय थोडोसो अंकुश म्युनिसिपालिटीन हाडचो. तेंचे जे डिस्प्ले थोडे जाग्यांनी असो आहा की थोडे स्पेशली तुमी पयलीं आसतले फ्रूट लायनीन मनीस बट ते म्हाल लायता आनी तेजे वयर डिस्प्ले करतात. जे फाटल्यान जी शॉपां आसा पळय ती दिसत नात तांकां बिजनसूच जायना. तर तेंच्यांनी भाडें कशें भरप म्युनिसिपालिटीचे हो प्रश्न आसलो. आमी ती मागणी केला की जे वेंडर्स बाजारान बसता जेचो खरो पब्लिकाक त्रास जाता चलताना ते वेंडर्स आहा तेंचेर कंट्रोल करचो जेणे करून आमची शॉपां आसा पळय ती दिसतली लोकांक. हे आमी मागणी केल्या. आयच्या मिटिंगाचे वतकूच आमचे दुकानदार आपले आमचे म्हापसा मार्केटांतले की प्रत्येक फाटी तांकां काही नियमबद्ध आणि शिस्तबद्ध हाडपा खातीर आमी कार्य चालूच आसता. खुबशे कंप्लेंट्स येता की कंजेशन जाता लोकांक चलपाक वाट मेळना आनी जे दुकानाच्या बाबतींत जर म्हणलें जाल्यार फाटल्यान भायल्यान जी फुटपाथ आसा ती गजबजलेली आसता. जाणटे येतात कोणी दुयेंसी आसतात त्यांनी तितून कितें जाता एक अडचण निर्माण जाता. म्हणून थोड्यांचे आमकां गेले आसा त्या प्रमाणे आमचे रेग्युलर सर्वे चालू आसता आनी तेचे प्रमाणे आमी ड्रायव्ही चालू दवरलेले आसा. तशें आतां आमचे जे आसा कर्मचारी तेंच्यांनी वचून फुटपाथ खाली करपाक जाय अशें म्हणून दुकानदारांक आमी पयलीं तांकां अलार्म दिल्लो आसता की तुमी सामान दवरूं नाका जेणे करून हे कंजेशन कमी करपा खातीर. आनी कांयंनी काडूंक नासले तेंच्या बाबतींत ते वचून थंयसर तेची कारवाई जाली. तेच्या खातीर एक निवेदन घेवन येयल्लें की शॉपा खातीर तेंच्यांनी थोडी परमिशन दिवची की जे डिस्प्ले करून आमकां थोड्यो तरी गोश्टी भायर लावपा खातीर आमकां परमिशन दिवची. आनी जे बाकीचे वेंडर्स बसता ते मातशे चड अवास्तव पद्दतीन आपलें सामान दवरून तांकां ओवरलॅप जाल्या कारणान तेंच्या बिझनेसाचेर तेचो परिणाम जाता. सो दोनूय गोश्टी तितलेच म्हत्वाच्यो आसा की दुकानदाराकूय तेंचे सेटबॅक बसोवंक फावना तेंचेय म्हणटा तशें बिझनेस चलोवंक जावं आनी ही तेंची अडचण आसा ते वेंडराच्या मार्फत आसा तर तेंचेर कितें तरी कारवाय करून तांकां एक निर्बंध दवरून तेंचेर एक सर्टन रुल्स एंड रेग्युलेशन दवरून तांकांय कंट्रोलार हाडप तितलीच आमची जबाबदारी. त्यामुळे दोन्ही बाजू समजून घेतल्या आनी तेचेर एक विशेष पद्दतीन आमच्या टेक्निकलां कडसून आमी ते एक नियम काडून त्या पद्दतीन थंयसर बसयतले जेणे करून तांकांय मारप वचचो ना आनी वेंडर जे कितें आसा ते आपली शिस्तबद्ध पद्दतीन आपापले करतले. मार्केटाची जी आसा जे आमची आयडेंटिटी आसा ती एक योग्य पद्दतीन उरपाचो प्रयत्न आसा. ॲक्च्युली इलिगल जी घरां म्हणल्यार तितून एक तुमचो स्टाफूय इनवॉल्व आसा. काल ताका सजाय जाल्या कशें पळयता तुमी? पळय आतां हे जे आसा ते सर्वेच्या हितूनसून तुमचे आतां सगळ्यांचे निदर्शनां येयल्ले आसा. आमच्या पर्यंत त्याचं रिपोर्टिंग जे आसा ते आतां सांगलेलें आसा की ही जी गोष्ट घडना घडलेली आसा तर आमच्या स्टाफाचे बाकीचे कितें आसा तेंचे हांगासर आमकां इंटिमेट कितें जाल्लें आसा तेचेर आतां हे करून आमी काडून पळयतले आनी तेचे कितें ही जे आसा ते पयलें इन्व्हेस्टिगेशन त्या हितूनसून जाल्लें आसा तितूनसून ते निदर्शनाक येयल्लें आसा. म्हणटकूच थंयसून आमकां म्हापसा म्युनिसिपालिटी खातीर जे कितें येतले मेसेजीस त्या पद्दतीन आमची कारवाई आसतली त्या पद्दतीन.
मॅडम आता व्हेंडर्स बाजारा भायर बसतात एक जाता पण जाला कितें म्हापशा भायरचे जे येतात काडून म्हाका दिसता म्हाका पर्सनली कोणी जे धाडलेले आसा तेचे ताबडतोब स्टाफ वचून काडप जाता काडून म्हाका दिसता काही अवघ्या कालावधीन परत ते खंयसून येवन थंयसर परत बसलेले आसा हे तुमी सुद्दां नोटीस केल्ले आसा तेचेर खरें तरी सखोल विचार करप म्हत्वाचें आसा आनी तो विशय हांवें मदीं उलयलाय की अशा हेचेर आमी कशा पद्दतीन तेंचेर कंट्रोल हाडपाचो त्या पद्दतीन करपाचें कित्याक खूब फावटी अशें जाता की विकूंक येता तांकां आमी फायन घालता फायन भरतात आनी मागीर तेंची एक समज आसता की फायन घातलो की आमकां परमिशन दिली असा प्रकार ना तो काही वेळा त्यांची आम्ही सीजूय केलेले आसा सामान ते काही थंयसर आसता की जे करून येता विक्रेते येता तांकां आमकां त्रास करपाचो ना पण एक नियमा भायर वचून करता म्हणून खंयसर तेंचेर कारवाई करप तितलीच म्हत्वाची आसा